Like, subscribe, and get notified. The aftermath of Holi celebrations turned tragic for 44-year-old plumber Vinay Desai as he went missing. He had gone for a swim after a Holi party with family at the Zuari River at Baga Zelvona. Police are continuing the search operations. आवासा बागा शेळवणा आणि काल 4 सुमार हांगा एक घटना घडली. विनय देसाई नावाचो 44 वर्साचो दादलो जो आसा हांगा मिसिंग जाल्लो आसा. ही जुवारी न्हंय जी आसा तितून मिसिंग जाल्लो आसा न्हावपाक गेल्ले कडेन. लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे जी फॅमिली आसा जी स्थानिक फॅमिली हांगा खंय तरी होळेच्या निमित्तान पार्टी करपाक येयल्ली, जेवण करून न्हावपाच्या बेतान येयल्ली. न्हावता जी फॅमिली आसा ते सगळे मेंबर वयर येयले, पूण विनय देसाय हो जो 44 वर्साचो दादलो आसा तो खंय तरी लास्ट उरलो आनी मागीर अचानक फॅमिलीन फाटल्यान वयतकीर खंय तरी तो गायब जाल्लो. मागीर फॅमिलीक खंय तरी डावट येयलो की तो व्हांवून गेला म्हणून तेणी मागीर कुर्चडे पोलीस स्टेशन आसा थंय येवन मिसिंग कंप्लेन बरयली. मागीर जे कुर्चडे पोलीस आसा तशेंच कुर्चडे फायर ब्रिगेड आसा तेणी येवन हांगा शोधाशोध केलो, पूण रात जाल्ले कारणान जे सर्च ऑपरेशन आसा ते करपाक मेळना. आनी आतां पळोवंक शकतात परत एकदा जे सर्च ऑपरेशन आसा हेजी सुरवात जाल्ली आसा आनी कुर्चडे जे फायर ब्रिगेड आसा हेजो शोधाशोध घेतात. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार ही जी जुवारी न्हंय आसा ही भरपूर खोल आसा आनी हितूंक न्हावप म्हळ्यार खंय तरी रिस्क घेवप अशें आसा. आनी तरी सुद्दां लोक हे न्हंयक येवन न्हांवतात. अशे कितलेशे इन्सिडंट बुडोवन मरपाचे जाल्ले आसा तरी सुद्दां लोक हे न्हंयक येवन न्हांवतात. सो आतां कुर्चडे पोलीस तशेंच कुर्चडे फायर ब्रिगेड हेजी शोधाशोध करता. आतां पळोवपाची गोष्ट आतां बॉडी केन्ना मेळटली ती. काल होळी आशिल्ले निमतान आमचे गांवचो भाव विनय देसाय आनी तेजी पुराय फॅमिली हांगासर वार्षिक अशें येतात. ते हांगासर आपली होळी साजरी करपाक सादारण हांगासर जेवण रांदतात ते जेवतात. आनी काल तशेंच होळी आसले कारणान कालच तेणी ती तशी साजरी करपाक ठरयल्ली आनी एक दोन वरांचे 3 वरांचे पुराय फॅमिली हांगा जमली आनी एक बारीकशें उदक ते न्हावपाक गेली आनी उदक न्हावता आसतना सगळे उदक न्हावता आसतना न्हावली आनी विनय देसाय आमचो गांवचो भाव आसा तोय बी न्हावपाक लागलो आनी तो एकटो फाटल्यान उरलो न्हावता आनी सगळी वयर चडली. अशें जाल्ले कारणान सगळी ताका पळयताली की तांच्या फुड्याकूच तो आशिल्लो आनी अकस्मात असो आवाज जालो की विनयच आमच्या मुखार ना म्हणून. म्हाका सादारण एक 4 सुमार म्हाका फोन येयलो की आमचो विनय न्हांवता हांगा ना म्हणून. सो हांवें म्हाज्या फोनाचेर हांवें सगळे भुरग्याक पुनयले आनी सगळे गांवच्या लोकांक सांगलें की अरे अशें आमचें जाल्ला की न्हांवता हांगा नांव जालो. आमी सगळ्यांनी गांवच्या लोकांनी एक शोध मोहीम चालू केली. सादारण 5:30 संक सुमार आमी पुलिशेक कळयलें की अशें हांगा इन्सिडंट जाल्ले कडे आसा. फायर ब्रिगेड आयली सगळे कडल्यान आनी एक फायर ब्रिगेडीन आपलें काम पर्यंत चालू केलें आसा हें करपा लागून की काल रात जाल्ले कारणान परतून आयज सकाळी आमी परतून फायर ब्रिगेड येयली आनी फायर ब्रिगेडीन परतून आयज सर्च ऑपरेशन चालू केल्लें आसा. एक अत्यंत एक असो शांत स्वभावाचो भुरगो आमचो विनय देसाय हो आमकां सदांच आमचे भितर आसणारो रावणारो एक गव्हर्मेंट सर्वंट एक प्लंबर काम करपी आनी सगळे लोकांक गांवच्या लोकांक वेळोवेळी पावणारो भुरगो हे करपा लागून आयज अत्यंत गांवाक एक शोकाळ्याची अशी गोश्ट आसा हे करपा लागून एक आमचो भितरलो भुरगो आयज खंय तरी एक गोश्टी कडेन खंय तरी आमकां आयज सामनो करपाक पडटा. आमी सगळे परतून एकदां सकाळचे फुडें गांवचे भुरगे जमलेले आसा ताका शोध मोहीम चालू. आमी नेवीका आपयल्ले आसा, नेवी बोट आपयल्ले आसा, पुलिसां आहा, फायर ब्रिगेडीची अत्यंत बरें काम करता. आमचो गांवचो फायर ब्रिगेडीचो बाब धर्मेंद्र नायक होय पुराय आमकां सहकार्य करपाक गांवचे भुरगे ताका सहकार्य करता. आमी मागता की बेगींतल्या बेगीन ही बॉडी आमकां फावंड जावची. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.